भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. कीर्तनांत अविस्वर 118 ओळी 7 साम 118 वर्स 7 कीर्तनकार आमकां म्हणटा की व आपुरबायन सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. तो म्हजो आदार. म्हज्या दुस्मनाचेर हांव जैत व्हरतलो. परतो म्हणटा सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. देव आमच्या पक्षाक आसा. रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 31 म्हणटा की जर देव म्हज्या पक्षाक आसा तर कोणाक हांवें भियात जाय, कित्याक हांवें भियोंक जाय. साम पावलो म्हणटा हांगा कीर्तनकार म्हणटा की आमकां आपुरबायन सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. तो म्हजो आदार. साम 121 वर्स 2 म्हणटा की हर एक दिसा देवातावन आमकां आदार येता. हर एक दिसा देव आमचो आदार जावन रावून आसा. देवा शिवाय आमच्यान कांयच करूंक जायना. आज ते स्वास आमी वारें घेता देवाची महिमा. म्हज्या मोगाचें जे कितें एसोंच खाता हांव जे पियेता वॉट एवर दिला सगळें देवान दिला. त्या खातीर म्हणटा की सर्वेस्पर म्हज्या पक्षाक आसा. तो म्हजो आदार. म्हज्या दुस्मानाचेर हांव जैत व्हरतलो. आज जैत व्हरूंक देव तुज्या पक्षाक आसा, तुज्या सांगात आसा आनी सगळे येवच्या आज तेंते समाचेर आनी प्रत्येक तर वायट सक्तेचेर जैत व्हरूंक देव तुका आज उबें करतलो. त्या खातीर ह्या सकाळच्या वेळार त्या देवाक आज आमी अर्घ्य दिवया. एक घडी आमचे तोळे धांपया. अर्घ्य दिवया. बापा ह्या सकाळच्या तुका आमी अर्घ्य दिता. कित्याक वो दीस तुवें आमकां फावो केलाय, आमकां राखलाय, आमकां सांबाळलाय. परतून उजवाड पळोवंक तुवें आमकां योग्य केलाय. बापा त्या तुज्या अगणीत मोगा खातीर, त्या तुज्या विस्वासी मोगा खातीर आमी काळजांतावन तुका अर्घ्य दिता, वाकणटा, दिनवासता आनी स्तुती करता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें आशिर्वादाचो, बेसमाचो, कृपेचो आनी माये मोगाचो पवित्र आत्म्यान भरलो दीस तो जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांक आमकां फावो करून दी. पळया निर्गमनांत अविस्वर 20 ओळी 1
आनी 2 वाच्या. एक्सोडस चॅप्टर 20 वर्स 1 and 2 एगडी वाच्या आमी. देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो, देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडलेलो तो, भायर काडलेलो तो देव जावन आसा. हांवें तुका इजिप्ताच्या गुलामपणांतून भायर काडलेलो तो देव हांव जावन आसा. वळी 3 वाच्या. मुझे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्ही. आज एकलोच हांव तुजो देव जावन आसा. हांगा पळया वळी निर्गमनांत 22 वळी 6 एगडी वाच्या. एक्सोडस चॅप्टर 20 वर्स 6 एगडी वाच्या आमी. पूण म्हजो मोग करतल्यांक, पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपादेश पाळटल्यांक, म्हजे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्यां तांच्या पर्यंत 1000 पिळगे पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग म्हजो दाखयतलो, विस्वासी मोग दाखयतलो. दाखयत आसतालो. त्या खातीर देव विस्वासी फर्स्ट. सेकंड पळया म्हणटा 1000 पिळगे पर्यंत देव आशिर्वादीत करतलो आनी 1000 पिळगे पर्यंत बेसांवांनी भरतलो. आमचो देव जावन आसा. जायते फावटी आमी म्हणटा आमकां कोणें कितें केलां आनी कितें आसा आनी कितें जायते चिंता हांगा म्हणटा की हांगा उतार पळय परतून वाचचें आमी. वर्स 20 वर्स 6. पूण म्हजो मोग करतल्यांक, पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपादेश पाळटल्यांक, आनी म्हजी उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्यां पर्यंत, तांच्या 1000 पिळगे पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो. पळया देवाचो मोग पळया. 1000 पिळगी आमकां कळीत ना आमी खंयच्या पिळग्याचेर आसा म्हणून, आनी मुखली कितली पिळगी आसा आमकां कळीत ना. 1000 पिळगे पर्यंत म्हणल्यार अनकंडिशनल लेख मीत मेर नातलो देवाचो विस्वासी मोग. तसल्या मोगा मुखार म्हज्या मोगाचेर आमी कोण कितें खंय रात आनी दीस देव मोग तो काकूदर म्हज्या मोग तो विस्वासी ताच्या मोगाक अंत ना. आज म्हज्या मोगाचेर एक ल्हानशा काल्पनीक काणयेक आमी ध्यान दिवन आमचो दीस पाड करून घेता आसा गी. हे पळय थोड्या फावटी एका निजा देव मान दिवच्या बदलाक एक कावळ्याक, एक पेट्याक, एक माजराक, एक काल्पनीक काणयो ही सगळी रचनार व्हरतो. आज म्हज्या मोगाचेर कोणीय कितें म्हणटा दीस आमास पुनवो आनी कितें सगळे दीस देवान रचले. थोड्या फावटी दनपराचे भायर वचूंक नजो आनी कितें करूंक नजो. वारे लागता कितें रेंव उडयतात आनी कितें काल्पनीक काणयो. आज रचनार रोमन चॅप्टर 1 वर्स 25 म्हणटा की रचनारा बदले रचनेक आराधन करिनाकात. रचनार आमचो देव हर एक दीस आमकां पोसता, आमकां राखता, आमकां सांबाळटा. हर एक दिसा ताचो बळवंत हात आमचे तेणें दवरलेलो आसा. ताच्या बळवंत हाता खाला आमी जियेते आसा. हांगा म्हणटा 1000 पिळगे पर्यंत ताचो विस्वासी मोग तो आमकां दाखोवन आसा. जॉन 3:16 त्या खातीर आपल्या पुत्र जेजू क्रिस्तांक सगळ्या मनशाकुळा खातीर ताणें समर्पण दिलें. सगळ्यांनी जेजू क्रिस्ता द्वारे बाचावी सुटका सडवण जोडून घेवची म्हणून. आज हर एकल्यानी जेजू क्रिस्ता द्वारे सुटका जावन आमी गुलाम न्हय. काल्पनीक काणी आमच्या मोतीन तर दवन म्हज्या मोगाचेर लास्ट कोणी एक म्हणटाली म्हाका, ब्रदर दनपारचे 3 वरां मम्मीन वचून वचो म्हणलें. हांव गेली मॅन कठीण वत सांजेर येता आसतना सगळीं धाडकां सगळें आंग फोपसून गेला. कितें म्हण कळना. मागीर कळलें की देवसरान रेंव उडयली. देवसर रेंव मात्र उडोवंक मेळ्ळी की चिंतलें एक फावटी आमी जाल्यार तशें कांयच ना. कंटिन्यू मागूंक सुरू कर पळय देवाच्या उतरांत सकत आसा. आनी ते म्हणूंक लागले की 2 दीस हॉस्पिटलांत वचून आयली. हॉस्पिटलाचें ट्रिटमेंट तें सारकें जायना. आतां कोणें जाल्यार दिश्ट काडूंक. आमी जाल्यार ना. एकच देवाच्या उतरांत सकत आसा. कंटिन्यू वाच. साम 91 एक 3 फावटी बरें करून वाच पळय. सगळीं दाडकां तुज्या कुडींतल्यान नापयस जाता. चिंती नाका ह्या विशयान पुरा. कित्याक म्हणल्यार तुका रचल्या देवान, तुका सांबाळच्या देवान तुजें नांव ताच्या तळटाचें ताणें कांतयल्लें आसा.
तो तुजो मोग करता त्या खातीर ह्या काणयेचेर पातये नाका. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या झिमिगान तेणें हे 5 पटी 91 साम्स वाचले बरो एकन. ते म्हणटागीर राती न्हिदले सकाळीं उठताना दड कांय ना कांय ना कांय ना. वय म्हज्या मोगाचे जायते पटी काल्पनीक काणयो हांगा म्हणटागीर हांव एकलोच देव, हांव एकलोच देव. आज म्हाका आराधन करा. पळया परतून द्वितीय नियमांत 7 वळी 9 पळय डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 9 एकडी वाचचे आमी. तर सर्वेस परतुचो देव, तो सर्वेस परतुचो देव, खरोच देव म्हणून वळखून तो घे. सर्वेस परतुचो देव, खरोच देव म्हणून तूं वळखून घे. आज त्या देवाच्या सांगात तूं जिये, पातकां पाठ कर, पाताक म्हणलो देवसार हर एक दीस तुका सकयल घालून चिंता आसा. हर एक सत्य देवाक मान दिवन त्या देवा सांगात जियोच्या बदलाक कितले फुडें वर्साच्या रागा सांगात जियेते आसा आमी. म्हज्या मग देवाचें उतर आमी हर एक दीस सकाळीं आयकत 10 मिनटां जाल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू सदां वसा आनी येवकरिस्तांतले जिजले उलोवंक सुरू करा. हांगा कितें वाचलां पूर्ण रितीन येवकरिस्ता थंय तुमकां त्या सुमयाची सकत अनुभव करूंक आनी एक अवकाश जावन आसा. कितल्याय पुटी म्हज्या मोगाचे न्हू आमी येवकरिस्तां पयस वयता, येवकरिस्तां बळवंत जावन रावा. आज आमच्या आत्म्याक खाण जावन आसा. तो आत्मीक खाण देवाची उतार आनी तस मास जावन आसा उंडो, तेच वायन जावन रगत म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे आत्मीक खाण जावन आसा. आज आमचो आत्मो घट करून घेया. आज आमचो आत्मो पातकान घालूंक नसो. आमचो आत्मो देवसराच्या हातान दिवंक नसो. आज एका निसा देव मान दिवच्या बदलाक कितल्या पटी संवसाराच्या काल्पनीक काणयेक मान दिवन आमी देवसराच्या बुलोवण्या प्रमाणे चला लावंगी. आज म्हज्या तुमकां आपोवन आसा. पुता तुज्या खातीर म्हज्या पुता जेजू क्रिस्ताक हांवें दिला. ताचे द्वारे तुवें सुटका आनी सडवण जावन घेवचे. द्वितीय नियमांत 7 वळी 9 वाचया परतून. तर सर्वेस परतुचो देव, तर सर्वेस परतुचो देव, खरोच देव म्हणून खरंच वळखून घे. देव म्हणून तू वळखून घे, वळखून घे. तो विश्वासी देव, तो विश्वासी देव. हांवें स्टार्टिंग सांगलें तो विश्वासी देव. तो तुका राखतलो देव, तुज्या दोळ्यांत दुकां पुसून काडतलो देव, तुका आरोन दवरतलो देव. ताचो विश्वासी मोग हर एक दीस तुका दाखयते आसा. त्या खातीर देव ना आमी कोण कांयच न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू आमी ना. त्या खातीर आज बळवंत देवा थंय एक सर परतून वाचचे आमी. तर सर्वेस परतुचो देव, आ. खरोच देव म्हणून वळखून घे. आ. तो विश्वासी देव, तो विश्वासी देव, ताचो मोग करतल्यांक ताचो मोग करतल्यांक आनी ताचे उपादेश पाळटल्यांक आनी ताचे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळगे ताचे पर्यंत 1000 पिळगे पर्यंत आपलो थीर मोग दाखयता. तो थीर मोग दाखयता. थीर मोग दाखयता. एकडी म्हज्या मोगाचे न्हू गायनान त्या देवा अर्घा दिया, ताका स्तुती करया, ताका वाकणया. थीर मोग आमच्या जिवितांत दाखयतलो देव तो जावन आसा. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय. पिताय मना जिविताचे, पोशण रतामासाचे, सादाय खाण सर्गीचे, दिवण कृपे जरीचे. पिताय मना जिविताचे, पोशण रतामासाचे, सादाय खाण सर्गीचे, दिवण कृपे जरीचे. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, वर्णूंक कशी तुजी सोबाय, बापा जशी म्हाका पावय.
दार जेजू म्हाका येवकार तुजी वीण हांव निराधार सोम्या लावया दार ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजे वीण हांव निराधार सोम्या लावया दार जेजू तूं मोजोराय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूंक कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय जेजू तूं मोजोराय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूंक कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावय. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव शलेट. हांव इस्रायलांत काम करनासतां. म्हाका ब्रेस्ट कॅन्सर जाल्लें आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हांवें तें सदांच मागलें आनी हांव आतां बरी जालां. म्हजे खातीर मागिल्ल्या फादरांक ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव विन्नी आनी हांव म्हजी टेस्टिमनी दिवंक आशेतां. पयल्यान हांव धन्य देवाक अर्घ दितां. म्हजी फाटल्या 2 वर्सां CA फायनलाच्या फर्स्ट ग्रूप एग्जामांत फेल जातालें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक पिटिशन घाल्लें. ताणें दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांव सदांच रिपीट करनासली. 2024 जानेवारीच्या 9 तारखेर म्हजे दुवेचे रिजल्ट आयले आनी तें बऱ्या मार्क्सान पास जालें. देवान दिल्ल्या उपकाराक हांव काळजांत अर्घ दितां आनी म्हज्या खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या एंटायर टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. हालेलुया. आमेन. 5 बसोण्यो आमी जण इतली सांगात उसारया आनी ते सुमेची सगत आयच्या दिसा आमी अनुभव करया. Psalm chapter 86 verse 5. सोम्या तूं दयाळ आनी भोगसूंक तयार, तुका उलो मारतल्यांचेर अपरिमीत तुजो मोग. Psalm chapter 116 verse 5. सर्वेस्पोर दयाळ आनी नितीवंत, आमचो देव काकुळदार. Sirach chapter 2 verse 11. कित्याक सर्वेस्पोर दयाळ आनी काकुळदार, तो पातकां बक्षिता आनी कश्टांच्या दिसांनी निवारता. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस्पोर आपणाक भियेतल्यांची दया करता. Sirach chapter 2 verse 7. सर्वेस्पोराक भियेतल्यांनो, ताचे काकुळतीचेर भरवसो दवरा. तुमी पडना जावच्याक वांगटी वाट धरी नाकात. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. साक्स दिवंक लेट जाल्ल्याक बगसाणें मागतां. म्हजी पयली साक्स म्हज्या भावाची. म्हजो भाव मस्त पयस काम करतलो. ताका ट्रॅव्हलिंग दिसाक 4 वरां आसलीं. ताका लागींच काम मेळाची म्हण आमी सगळीं मागतल्या. आतां ताका लागींच काम मेळ्ळां देखून हांव देवाक अर्घ दितां. म्हजी दुसरी साक्स म्हज्या न्हवऱ्याची. म्हज्या न्हवऱ्याक ताप येवन मस्त शिवरींग आसलें देखून आमी डॉक्टरा लागीं गेल्ल्या. डॉक्टरान पयले दीस मेडिसीन दिलें पूण ताका तरीकी समा जावन नातल्लें देखून आमी सेकेंड डे परतून गेल्या. ताणें ब्लड टेस्ट दिलें. ब्लड रिपोर्ट येताना ब्लड कावंट्स पुरो उणें आसले आनी डॉक्टरान आमकां बोन मॅरो टेस्ट करीची म्हणलें. आमी सगळीं मस्त भियेल्या आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घालें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी आनी आमच्या कुटुंबाच्या सगळ्यांनी मागलें आनी त्याच दीस सांजेर सेकेंड ओपिनियन कार्ड घेवंक दुसऱ्या हॉस्पिटलाक गेल्या आनी थंय परतून पुरा टेस्ट रिपीट केले आनी रातीं 12 वरार ब्लड रिपोर्ट आयलो आनी रिपोर्ट सगळो नॉर्मल आयिल्लो. प्रेज द लॉर्ड. इतलो व्हड उपकार केल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्घ दितां आनी तशेंच डिवायन मर्सी टिमाक
आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या कुटुंबाक आनी सर पाद्र्यापांचेर देवाचे आशिर्वाद मागता आनी तांचें मिसांव काम अशेंच म्हूण धरून दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. हालेलुया. म्हजें नांव रेश्मा फर्नांडस. हांव म्हज्या दोगांय भुरग्यांची साक्स दिवंक आशिता. म्हजे व्हडले भुरगे 5 वर्सांचे सदां स्कुलाक वेतना रडतले आनी भियेताले. ताच्या खातीर हांवें मागूंक रिक्वेस्ट धाडल्या वेळार ब्रदर प्रकाशान म्हाका बायबल वर्स रिपीट करूंक दिले. हांव आनी म्हजे भुरगे सांगाता सदांच ते रिपीट करनासाव. आतां ते हास्त्या तोंडान खुशाल बरीत जावन स्कुलाक वेता. ह्या उपकाराक म्हज्या धन्या देवाक हांव अर्गां पाठयतां. म्हजी दुसरी साक जावन आसा. म्हजे दुसरे भुरगे सदांच कोल्ड आनी तापान म्हणल्यार बरी सदांच आसतले. अल्टरनेट डेज म्हणल्या भशेन हांव ताका हॉस्पिटलाक व्हरून वेतले. ह्या दळांत हांवें बायबल वर्स सदांच सांगूंक सुरू केले. त्या दळांत ताचें शेळ बंद आसा. आतां तो बरे भलायकेन आसा आनी कसलीच पिडा ताचे थंय ना. देवान म्हजे थंय दाखयल्या ह्या दोनूय उदारपणाक हांव सदांच देवाची स्तुती करता आनी अर्गां पाठयतां. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक चड आनी चड देव बरें करूं. देव तुमकां ताच्या विंचणार आशिर्वादांनी भरूं म्हूण मागता. जण एकले म्हज्या मोगाच्यानो आमचो हात आमी उक्ते दवरया. जाता जाल्यार मागया. आज प्रत्येक तरां आज त्या देवाक एक जावया. आज ताची सकत अनुभव करया. ताचो विस्वासी मोग आज आमी अनुभव करया. कित्याक सासणीक जिबीताची जर तो जावन आसा. मोगाळा बापा, आज कितल्या लोकांनी आमच्या लेगीत माग म्हणला. तांकां तुज्या मुखार सकाळी चड उबारता. ह्या लायनीर आज सगळो दिसी मागणें पळयतल्या ह्या भाव भयणीचे दयाळ दिश्टलाय. कोणाक आज इंटरव्यूक वचूंक आसा, कोणाचे ब्लड टेस्ट आसा, जांफ्रो आज कोणी कश्टांत आसा, दुकान आसात, रिणांत आसात, रीणकारी घरा येता म्हणला. सुम्या आज बापा आज मागता हांव प्रत्येक तरान कितलो कश्टांत आसा, कितली भुरगीं आज कश्टान आसात, कितली आज तरणाटे समस्येक सांपडलात. कोणी डेंगूच्या पिडेन आसात, मलेरिया व्हायरस, ताप, शेळ आज कितले लोक उठोवंक जायना, तकली उखलोवंक जायना, कूड नित्राण जावन गेला. बापा कोण आयसीयूंत आसा, व्हेंटिलेटर आसा, कॅन्सरां वळवळटात, हाय शुगर, हाय ब्लड प्रेशर. बापा ह्या जण एकलांचे ताका आयचो दीस जण एकलोसो नंदन जाल्लो जावं दी. हरीका वायट तावन राखून व्हर, सांबाळून व्हर. तुज्या भुरग्यांचे दयाळ दिश्ट लाय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमी अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे मार्चच्या 7 तारखेर मार्च 7 ब्रेस्तारा थर्सडे सेंट सेबॅस्टियन चर्च मतडेकेरे होन्नावर ह्या सुवातेर आखेरसो रितीरेचो दीस जावन आसा. सकाळी 9 वरां संजे 4:30 वरां पर्यंत विशेष मागणे सगळ्या भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर सर तांच्या गरजा खातीर आसतले. येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच बॉम्बेन चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेर 7 मार्चच्या 7 तारखेर ब्रेस्तारा थर्सडे डे 2 दुसऱ्या दिसाचो रितीर जावन आसा. संजे 6:30 वरां 9:15 मुशेर, 6:30 वरां 7 वरां मीस, 7 ते 9:15 अर्गवाकणी, शिकोण आनी पवित्र सक्रामेंताचे आराधन सगळ्या पिडेस्तां खातीर आनी गरजेवंतां खातीर आसतले. इंग्लिश ट्रान्सलेशन इन कोंकणी, कोंकणी ट्रान्सलेशन इन इंग्लिश. फादर डिबिन VC आनी एंटायर टाबोर टीम ह्या सुवातेर आसतले. सांगा एकामेकां आनी येया व्हडा संख्यान. मार्चच्या 8 तारखेर शुक्रारा फ्रायडे एका दिसाचे रितीर मिराक्युलस क्रॉस नंदगड हिल ह्या सुवातेर सकाळी 9:30 वरां संजे 4:30 वरां पर्यंत आसतले. सांगा एकामेकां आनी येया व्हडा संख्यान ह्या एका दिसाचे रितीरे. मार्चच्या 9 आनी 10 तारखेर मार्च 9 and 10 सेंट अँथनीज चर्च कॅम्प बेलागावी 2 दिसाचे रितीर ह्या सुवातेर आसतले. दोन्ही दीस रितीर सकाळी 9:30 वरां संजे 6:30 वरां पर्यंत आसतले. येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. 7 सोनवारा 7 सॅटर्डेज चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट
आम्ही नाईट विजल मांडून हाडला. मार्चच्या 9 तारखेर सॅटर्डे जावन आसा 6व्या सोनवाराचे नाईट विजल. इट इज द 6th नाईट विजल. राती 11 वरांतावन सकाळी 5 वरांपर्यंत 4 वरांतावन 5 वरां मीस आसतले. येया आनी सोम्या सांगाता आमी एक रात खर्च करया. मार्चच्या 10 तारखेर आमच्या डिवायन मर्सी यूट्यूब चॅनलार विशेष रितीन कुटुंबा खातीर मागणें आसतलें. दोनपारां 3 वरांतावन 4 वरां हे मागणें आसतलें. येया ह्या मागण्यांत भाग घेवया आनी सोम्याची दैवीक कृपा अनुभव करया. ह्या करेजमान जावचे सर मांडवळे खातीर सांगाता मेळोन आमी मागया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकोवया. प्रेज द लॉर्ड. हांव बोंडफोळटावन उलयतां. हांव म्हज्या भावाची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजो भाव विजिटींग विजार आबुधाबी गेल्लो. हांवें बरें काम मेळचे खातीर ताका ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करताली. देवान आमचें मागणें आयकलें. ताका बरें काम फावो केलें. थँक्यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. तशेंच हांव ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक आमचे खातीर मागिल्ल्या खातीर थँक्यू म्हणटा. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. हांव लिनेट उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. सगळ्यान पयलें हांव जेजूक आनी सायबीण माय थँक्यू म्हणटा. म्हजी साक्ष ही जावन आसा की हांवें कॅनडा वचूंक कामा खातीर एप्लाय केलेलें. पण म्हजे कामाचें कांय जावं ना. 1.5 वर्स तशेंच जावन गेलें. हांव मस्त टेन्शनान आसली. एके दिसा हांव 3 वरांच्या मागण्यान जेजू लागीं रडून मागा आसलें. तेन्ना म्हाका एक दीस दुसऱ्या कामा खातीर मस्कटाक म्हाका फोन येयलो. तें काम आसलें भुरग्याक सांबाळोवचें. हांवें त्या कामाक लागून फोन उखल्लो आनी हां म्हणलें. आनी आज ते जेजून म्हाका बरें कुटुंब फावो केला. तेच्या लागून हांव जेजू आर्गां दितां. थँक्यू जेजूस. थँक्यू मदर मॅरी. आर्गां तुका जेजू. स्तुती तुका जेजू. वंदन तुका जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आनी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाकय हांव थँक्यू म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव बँगलोरतून उलयतां. देवान केल्ले उपकाराक साक्ष दिवंक आशेतां. लास्ट ऑक्टोबरान म्हाका 2nd टायम डेंग्यू येवन ते सिवियर जाल्ले आनी म्हजे प्लेटलेट लेवली मस्त ड्रॉप जाल्ले. तर हांवें आनी म्हज्या फॅमिलीन डिवायन ग्रुपाक एक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. ते हांव म्हज्या टेस्ट टायमार रिपीट करनाशिल्ली आनी अजापान म्हणलें बरी 1 विकांत हांव हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज जावन आतां रिकवर जाती आसा. म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसावान बरें मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हॅलो. प्रेज द लॉर्ड. हांव एविटा उलयतां गोंयतावन. म्हजी चेन सांडलोली आनी हांवें ब्रदर प्रकाश पेटिशन गायलें. सो तेणें म्हाका 3 वर्स दिल्ली बायबल. सो इजाया 57-19, जेरेमाया 17-14, साम 30-2. हें वाचून आज सकाळ फुडें उठत म्हळ्यार म्हाका इल्लें चेन भायल्यान पळोवंक मेळ्ळी. हांव जेजूक आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताची टिमीक थँक्यू म्हणटा आनी तांकांय बी देवान आदार दिवचो असो तांकां देवाची कृपा सगळ्या समस्तांचेर आसूं दी. थँक्यू. देव बरें करूं.